बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. स्वर्गीच्या भो मोगाळ बापा, तुझ्या पुताक ह्या संवसारान धाडून तुवें आमची सोडवण केली. सोडवण बेश्टी फुकट येवंक ना, पूण सोडवण दिवंक ताका आपल्या जिविताचें बलिदान आमचे पासत करचें पडलें. आनी सोडवणीचे वाटेर आमकां पावोवंक ताणें आमकां कोश्टा मरणाची वाट तयार करून दवरल्या. आयज आमचें जिवीत जियेतना जेजूच्या कोश्टांत आमी वांटो घेता. जेजूच्या जिवितांत आमी वांटो घेतना ताच्या पवित्र पावलांनी दिसा दिसपोटी आमचें जिवीत आमी जियेता. जायते फावटी आमचीं पावलां फापसतात तेन्ना, आमचीं पावलां वांकडे वाटेर वेतात तेन्ना तुज्या पुताच्या कोश्टांची वाट आमकां परतून जाग्यार येवंक आनी परतून फावो ती वाट दवरूंक आदार करतात. हे पासत आयचे दिसा जेन्ना तुज्या पुताच्या कोश्टांचेर आमी नियाळ करता, ताच्या मरणाचेर आमी नियाळ करता, तेन्ना आमचें जिवीत ताच्या कोश्टां वरवीं अदीक आनी अदीक पवित्रतायेन भर. जंय आमी चुकता, जंय आमी पातकान पडटा, जंय आमी वेगळे वाटेर वेता, थंय थावन आमचीं पावलां न्हू सोरूंक ही खुर्साची वाट आमकां सगल्यांक आदार जावं. हे आमी मागता तेच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. पयलें स्थान जेजूचेर मरणाचें फर्मोण मारतात. पोरनीपाट आनी नमस्कार तुका करता सुम्या जेजू क्रिस्ता. ह्या मनशाचो तुमी कसलो गुन्यांव करतात? कितें केलां तर ताणें? हो मनीस नश्ट न्हय आसलो जाल्यार आमी ताका तुजे सोरशी हाडचे नासले. हांव तुमी ताका व्हरात आनी तुमचे सुमर्ती प्रमाणे ताचें नीत करात. कोणाचेरूच मरणाचें फर्मोण मारूंक आमकां पदवी ना. तूं जुदेवांचो राजा? हे तूं तुज्याच ओस्तोंगीत म्हणटाय ओ दुसऱ्यांनी तुका म्हज्या विशीं अशें सांगलां? हांव दुदेव तर तुज्याच लोकांनी मुखेल याज्ञिकांनी तुका म्हज्या हातान घाला. कितें केलां तर तुवें? म्हजें राज ह्या संवसारांतलें न्हय. म्हाका ह्या मनशाचेर कसलोच गुन्यांव मेळना, पूण पास्कांच्या सोमयार एकल्याक सुटका दिवची तुमची चाल जावन आसा. जुदेवांच्या राजाक हांवें सुटका दिल्ली तुमकां जाय? हाका न्हय, पूण बाराबासाक सोड. तर क्रिस्त म्हणटा ते जेजूक हांवें कितें करचें? ताका कुर्सार मार, ताका कुर्सार मार. पळयात, म्हाका ह्या मनशाचो कसलोच गुन्यांव मेळना. ताका कुर्सार मार, ताका कुर्सार मार. तुमीच ताका व्हरात आनी खुर्सार मारात. ताका नाच लाव, ताका नाच लाव. बाराबासाक सोडात. उदक काडात. म्हाका ह्या मनशाच्या रोगता विशीं कसलोच गुन्यांव ना. ताच्या रगत आमचेर आनी आमच्या भुरग्या वाडाचेर पडून दी. जाणाय ट्रेसी, त्या फ्रेंसिसाचें चेडूंग सारा, शी बाये कसले म्हणून चेडूंग ते. दीस रात इंगा तिंगा फकत चोल्या बरोबर भोंवता. वय सोनिया, म्हाकाय आमचे बाय सांगताले ते हुंय कॉलेजींत फकत चोल्या वांगडाच आसता.
म्हाका दिसता ताची माय पाय कांयच वासपूस करिना हाका लागून तें अशें जावंक पावलां. पूण इतलेंच न्हय आं, तें खंय क्लबान, पाबान, डिस्को, सिगार, सोरो हें सगळें तेका लागता. आनी येदी येदी मोटवी मोटवी कपडे घालून भोंवता. लॉस बेश्टी मगो आमकां. वय न्हू गोया, म्हजीं भुरगीं जाल्यार केन्नाच असलें न्हेसोनात. आनी आयक गो, ताका जेवण खाण व्हडलें व्हडलें जाय. चिकन, बर्गर, पिझ्झा तसलें. जाणा ट्रेसी, म्हाका मगे चेडवाचें दोड लागना. तें फकत आपलेंच चिंता. वय न्हय, तें असलें जिवीत जियेता तें पळोवन म्हाकाय ताचें धोड लागना. ताणें आपले फामिलीचें नांव वाऱ्यार घातलें. ट्रेसी आनी सोनिया, तुमी अशें म्हणून त्या साराच्यो अश्यो खबरो कित्याक कोत्ता आनी ताच्या फामिलीचेर फॉर्मोड मारता? हें तुमचें सारकें न्हय. परतेंच जाल्यार तुमी ताका बरी देख शिकोवची आनी ताका बरो रस्तो दाखोवचो. पळय आं, हें आमकां सांगपाक तूं कोण? हांव कोण काय म्हूण विचारताय? हांव एक आवय, एक घोरकान आनी एक भयण आनी तुमचेच भाशेन एक अस्तोरी. जें तुमी उलयता तें आयकून म्हाका चड दूख भोगता. अदीक बरें तुमचें मन बदलात आनी ताचेशी येवन ताका बरो रस्तो दाखोवयात. कित्याक केन्नाय आमच्याय भुरग्यांक असलीच गतीर पावोंक शकता. तेन्ना तुमी कितें करतलीं? अशींच उलयतलीं वो सगल्याक परगट करतलीं? पिलातान जेजूचेर मोर्नाचें फॉर्मोण मारलें. पिलाताक पदवी आसली आनी आपली पदवी जेजूचेर तो चलयता. महायाज्ञिकांच्या आनी शिपायांच्या आनी हेरां लोकांच्या बोलावण्यांक पळोवन जेजूचेर तो मोर्नाचें फॉर्मोण मारता. आमकां पदवी ना, पूण तरी आसतना आमी जायते फावटी दुसऱ्यांचेर फॉर्मोण मारता. आमच्या जिवितांत जायते फावटी आमी नाका थंय आमचें हें फॉर्मोण मारपाचें योगदान दिता. जेजूच्या आंगार क्रिस घालतात. पौर्णिमाक आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. मारत ताका राजा वेगी वेगी राजाचो मुकुट हाडून घालात माय मुझे घालून सारको राजा कसो दिसता तो. शिपाय नो ताच्या कांदात तो बालाजी खुलीस घालात.
खंय गेलो गायज आमचो हो पिवन आं रोविनांक म्हज्या कॅबिनान धाड. May I come in, sir? येस प्लीज. रोविना, तुजें काम कशें चल्लां? म्हाका तुजो प्रोग्रेस पळोवपाक जाय. सो वच आनी तुज्यो सगल्यो फायली घेवन ये. येस सर, म्हजें काम एकदम बरें चल्लां. हांव आतांच वचून म्हज्यो सगल्यो फायल्स घेवन येता. हे पळय रोविना, येस सर. तूं जावन आसाय आमचें नवेंच एम्प्लॉई. म्हाका जाय तुवें भार घेवन काम करपाक. पळय ह्यो सगल्यो इनकम्प्लीट फायल्स आसा, त्यो सगल्यो कंप्लीट करून आयच्या आयज म्हाका सांजेच्या वेळार म्हज्या टेबलार जाय. डू यू अंडरस्टँड? येस सर, आय विल कंप्लीट दीज फायल्स. हांव म्हजें काम आयजूच कबार करतली. Rovina, can you come here please? Yes, ma'am. Rovina, can you get the work done I had allotted you yesterday at the earliest please? Yes, ma'am. I will do it. आणि इतलेंच न्हय, आयज 12 वरांचेर एक मीटिंग थारायल्या. I want you to be there for that meeting too. आमी जे प्रेझेंटेशन मिटिंगेचें तयार केलां तें सगल्याक समजूंक जाय. पूण मॅम, सरान म्हाका एक कसलें दुसरें काम दिल्लें आसा. Can I skip the meeting today? No, Rovina, you have to be there. Attendance is compulsory for all. Hello, Rovina. म्हाका एक फावोर कर न्हू. म्हाका दुसरें काम पडलें. माझे थोडेशेच काम अर्जंट आयजूच करपाक जाय, नाजाल्यार बॉस म्हाजेर बरोच तापतलो आनी म्हाका आतांच अर्जंट भायर सरपाक जाय. कॅन यू प्लीज हेल्प मी? बरें मलेन, कोता हांव तुजें काम. एंड वन मोर थिंग, फाल्यां हांव कामाक येवची ना, सो प्लीज टेक केअर ऑफ माय पार्ट ऑफ वर्क टू. सिन्स तूं न्यू हांगा, तुका ह्या सगळ्या कामाची सोय पडपाक जाय. बरें मलेन, आय विल ट्राय माय बेस्ट. देवा, हे सगळें कितें? हे सगळें म्हजेच सवय कित्याक घडटा? कांय नसो, हांव हे म्हजें सगळें काम सोशणिकायेन कोत्तुली. देवाचोच आदार मागोन हे म्हजें सगळें काम वेळार कबार कोत्तली. देवा, तूंच म्हाका तुजो आदार दी आनी हें सगळें सोसूंक कृपा दी. आपल्या हाडार घेजून हो पुलीस जावं तो कांट्यांचो मुकूट मोडून घेतलो. दुसऱ्या उतरांनी आपल्या कुर्सान ताणें खोशेन रेंग मारली. आपली नदर कोणें आपल्याचेर पुलीस घातला, कोणें आपल्या माथ्याक कांटे फुटल्यात, तें कोणें नासतना खुशेपणान आनी मोगान ताणें आपलो पुलीस घेतलो. आमच्या जिवितांत ते देखाव्या पयलीं आमी जायते फावटी आमच्या जिविताचे दर एक परिस्थितीन दुसऱ्यांचेर पुलीस घालतात. तिसरें स्थान
जेजू कोई पावट दोन्ही पडटा दोन्ही पावट नमस्कार करता तुका सुनिया जेजू क्रिस्ता मारात ताका अरे पडला मरे तो शिपायानो मारा ताका अरे उठ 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 बेगीन अरे हो सांगतालो न्हय वोजाच्या बरान कोण चेपल्या ती म्हजेशी यात म्हणून आनी हांव तुमकां समाधान करतलो ताच्यान आपलोच कुरी चुकलोंक जायना अरे वय वय तो दुसऱ्यांक वयर उबारतलो म्हणटा आतां पळोव येता का उबारून कोण येता पळय तो घरात ताका ताच्या खानार खुरीच घरात दुसऱ्याचे कोश लोक करतालो खंय आतां पळोवया ताचे कोश कोण लोक करता तो म्हाका ह्या संवसारान आनीक रावंक नाका कोणूच म्हजो मोग करिना म्हज्या घरांत हांव पोरकी कशी जियेता कोणूच म्हाका लेखिना न्हय म्हूण कोण म्हजो मोग करिना म्हजी आवय बापूय लेगीत म्हाका वेळ दिना घरांत आठवेच तरेचें वातावरण म्हजी आवय बापूय दीस आनी रात चोगोडटात आनी आपणाक जाय ते भाशेन जियेतात आनी म्हजी बेपरवा करतात कॉलेजीन म्हजे बरोबरची म्हाका लागीं दवरिना कोणाकूच म्हजो सांगात नाका घरांत एक सुरपळ इस्कॉलात एक सुरपळ आवय आनी बापायची दीस आनी रात खेचतावा नाका म्हाका जेव I am fed up of my life. It's better that I end my life. मेल्यार सगळे बरें जातलें. रस्त्यार आसतना आमी कितले फावटी दोरनेर पडटा वो आमकांच आमी दोरनेर सोंपिता एक परिस्थिती आमच्या दोळ्या मुखार आमी पडयल्या पूण जायत्यो असल्यो परिस्थिती आमच्या दोळ्या मुखार आसात जातूंत आमचें जिवीत कांय कारणांक लागून आमी दोरनेर सोंपिता आमचें जिवीत जायते फावटी आमच्यानी उपटून व्हरूंक जायना आमी पडटा जीव सोडून दिता जेजू दोरनीर पडलो बरो पूण
दवरलेरूच रावूंक ना. आपलें जिवीत ताणें परतून उखल्लें आनी खुर्साची वाट ताणें थांबली. चवथें स्थान जेजू आपले आवय मेळटा. प्रतिवाद नमस्कार करता तुका सुमार पुता म्हज्या कितले कोस्ट आनी दूख तुका. यो नाका म्हज्या पुता. वच फुडें वच. बापाची खोशी कर. माय म्हजे रडू नाका. धीर दवर. ह्या लोकांक पातकांतली सोडूंक हांवें सगलें सोसूंक जाय. हीच जावन आसा बापाची खुशी आनी ती करूंक हांव फुडें वेतां. सर्वीसपर तुका बळ आनी शक्ती दिवं. देवदूतांनी हो खुरीस व्हरूंक तुका आदार दिवं. कार्मीन, आयज खरेंच इगोजेन तुवें बरें वाचप केलां. तुजें वाचप सदांच व्हडल्यान आनी क्लियर. देवूच आमचे लागीं उलयता अशें दिसता. त्या भायर कितलें देखीवन तुजें क्रिस्ती जिवीत. कितल्या संस्थांनी तूं आसाय. खरेंच तुजें जिवीत काय बरें. इगोजेंतलो वावर करूंक म्हाका बरें दिसता. जायती उमेदूय आसा. पूण एकूच कारणांक लागून हांव जायतें उणेंपण भोगतां. म्हज्या पुताक पडलाय न्हू तुवें आयज इगोजेन. म्हाका एक जाप करूंक ना. न्हय म्हूण म्हज्या तोंडाक पासून पळयना. आपली आवय फुड्यान आसतना वळखो नासलेले भाशेन बेपरवा कोत्ता. वय कार्मीन, हांवूय तेंच म्हणटा. आयज तुमी दोगांय लागींच्यान मेवल्यान पूण एकामेकाक जाप दिवंक ना. न्हय म्हूण आसो पासून ना. सगलो लोक तुमकांच बारकायेन पळयतालो. जापूच न्हय, कितले फावटी हांव ताची वाट पळयत रावतां. गोज समज घेवन वांकडेपण घेवन आसा. आपल्या आवयक परकी कशी लेखता. येवन भोवून हांव जायतें उणेंपण भोगतां. जायते फावटी हांव ताचे बेटेक आशेवन रावतां. एक दीस जाप कोत्तलो म्हूण ताका लागीं येता. पूण एकूय दीस कांयच फळ मेलो ना. कांय नजो. आवयचें कालीज कितें तें ताका एक दीस गमन येतलें. आनी म्हाका खात्री आसा तो जेरूल एक दीस तुजे शीन परत येतलो म्हूण. आमच्या जिवितांतले संपूर्ण आमी कशे सांबाळल्यात. आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितांचो वावर आमी कसो केला. जायत्यो स्वेग आमचे जिवीत नुसरूंक आमकां मेळटात. कशे तरेन ह्या स्वेगांचो आमी आमकांच फायदो काडून घेतला जाय. जायते फावटी असल्या घडींनी देवाची खुशी करूंक आमी विसरले. पांचवें स्थान जेजू खुरीस व्हरूंक आदार मेळटा. पूण
परिपाठ आनी नमस्कार करता तुका सुमिया जेजू क्रिस्ता मारात ताका ओय हांगा यो कोण हांव ओय तूं ताका ताजो कुरीस व्हरोंक आजा ती ना ना म्हजेल्या कितें जावचें ना म्हजी बायल भुरगीं म्हाका रावता हांव वेता घरा अरे सांगता ते आयक जाल्यार घालतलो कोणी हो कुरीस जायतच जोड आहा जावचो ना ते म्हज्या लागीं हो गो राव थिंगा आनी सारको दवरतो कुरीस म्हाका कोण तरी पावात बाबा जेरोम केन्ना तुका हांवें च्या घालून दवरलेली मरे पुता अजूनय पियोंक नाय निवली ती घे सोडसोडीत पियोन काड मामी पळय अंकल रॉबर्ट कसो खोंकता पळय तो ताका आदार दिवंक आनी कोणूच ना हांव येता न्हय मामी ताका आदार दिवंक नाका बाबा तुका कित्याक पडलां ताचें आमी आमच्या घरान खुशाल आसा सोडून घाल तूं ताचें पूण मामी तो जाणटो न्हय ताका आदार कोण करतलो जेरोम तूं चड कोत्ताय आं हांवें तुका एकदां सांगलें न्हू ना म्हणचें ना दॅट्स ऑल आनीक म्हाका तुजें कांयच आयकूंक नाका मामी तूं कित्याक समजनाय तूं म्हाका अशी कित्याक आडायताय बाबा तूं म्हजो एकलो चापूर बायेचो पूत मरे म्हज्या पुता सगलो म्हजो जीव तुजेरूच आसा म्हाका तुका वायट जाल्लें म्हाका कांयच नाका बाबा पळय तो अंकल जेरोम खोकरी मारता पळय तो आनी ताका वास मारता बाबा ताका दोतोराची गरज तुजी न्हय रे म्हज्या पुता मामी तूं चिंताय तशें न्हय तें म्हाका अंकल रॉबर्टाचो हुस्को जाता म्हाज्या काळजांत एक जाग जाता हांव येता मामी ताका आदार दिवंक बाबा पुच्छाव बाबा म्हाका कोण तरी पावात तूं आयले बाबा अंकल तुका कितें जाता तुका कशे भाशेन हांवें म्हजो आदार दिवं अंकल भियेनाका हांव आसा न्हय बाबा ही पळय म्हजी वखदां सगळीं कवर जाल्यार म्हाका खावंक जेवंक जायना मातशी फार्मासीन वचोन फार्मासीन वचोन ती वखदां हाडशी आनी बाबा म्हाका घरान जेवण खाण कांय ना रे बाबा तें मातशें वच हाडशी रे बाबा होय अंकल हांव तुजी वखदां आनी खाणा जेवणाची वस्तू घेवन येता भियेनाका अंकल हांव रोखडो आयलो बरें बाबा बरें देव तुजें बरें करूं बाबा तूं एक आज बडवो कसो देवान धाडला तुका देवान फेलीस करूं रे बाबा
जेजूचे मुखामोळ पुजतात पोरतीपाट आणि नमस्कार करता ह्या सुमया जेजू क्रिस्ता म्हज्या सोम्या म्हज्या दोन्या गुरुजी उदक पिये हांगा दिते उदक गुरुजीक उदक दिताय मामी आयज हांव बाजारांत सावन खूब टॉयज घेतिली. बरें बाय, तुका जाय तितले टॉयज तूं घे. मामी तुवें पळयलां न्हय आयज बाजारांत कितलीं गरीब भुरगीं. गरीबसाणीक लागून तांकां फावो तें मेळना न्हय. ह्या भिकाऱ्यांक लागून बाय तूं बेश्टेंच वयर सकयल जायना काय. ह्या भिकाऱ्यांची असल्योच खबरो. भीक मागोन मागोन ती पोट भरतात आनी हाका लागून ती शिकोंक पासून पावनात. फकत भीक मागता आनी मौजा मागतात. म्हाका भूक लागला, म्हाका कितें तरी खावंक दियात न्हय. आयज 2 दीस जाले हांवें कांयच खावंक ना. तुमकां शिकोंक जायना. तुमकां न्हय ल्हानपणान सावन मागपाची आशा जाल्या आनी हाकाच लागून तुमकां शिकपाची खोशी ना. तशें न्हय तें. म्हज्या घराब्यान तुका मेळटा तसल्यो सवलती म्हाका ना. आमी गरीबसाणाचे हाल भोगता. म्हाका शिकपाची जाय ती खुशी आनी उमेद, पूण आमचे कडेन तें घडोना. आगो मलीन, तूं पिशें जालाय गो. इतली म्हारग चॉकलेट तूं तेका दिताय. कितल्या मोगान हांवें तुका दिलेली ती. आसूं दी गो नॅन्सी, ते बाबडे गरीब भुरगें, ताका खावंक जेवंक मेळोना आसतलें. आमी ताका कितें दीस जाल्यार आमकांच खुशालकाय भोगतली. ही घे चॉकलेट. तांकां असल्योच धाकटुल्यो चॉकलेटी दिलेल्यो बऱ्यो. ती घे तुजी. भिकाऱ्यांक चडूय दिवंक फावना. पळय, आमी आमच्या भुरग्यांक एक बरी देख दिवंक फावो. तुवें तर अशें केलें जाल्यार आमच्या भुरग्यांचेर वायट परिणाम पडोंक शकता. मामी तें म्हाजेच भाशेन एक ल्हान भुरगें न्हय. कांय कारणांक लागून तें एका बऱ्या घराब्याक जल्मोंक ना. हाका लागून आमी ताका आदार दिवंक जाय. आनी म्हाका दिसता म्हाज्याकीन चड तें ही चॉकलेट एन्जॉय करतलें. ताका ती चड आवडटली. आदार दिवप आनी दुसऱ्या सगळें एक गोंयाल कोरणी करप हांचे मोदें अंतर आसा. हे आसताना वेरोनिका जेजूचे मुखामोळ पुजता तो आदार न्हय, पूण ती गोंयाल कोरणी. आमच्या जिवितांत कसले सोयीक आमकां मेळटात, जंय दुसऱ्यांच्या जिवितांत आमी जायती फावटी गोंयाळ कोरण्यो करूंक आमकां संद्यो मेळटात.
सुमिया जेजू क्रिस्तांत मारात टाका. अरे उठ उठ बेगीन उठ. खुर्साचेर जोयत वतालो म्हणटा मरे तू. आता घे हो फुरीस. बाप्पा बाप्पा म्हाका तुजो आदार दी. उठ जेजू उठ. तुका खुरीस व्हरूंक हांव आदार दिता. घे हो फुरीस. आमचे सगळे हाडले मरे. पळय गेब्रियल पळय राजस्थान येता. विचार रे तेका तो येता पळय मरे विचार. हे राजस्थान व्हॉट्सअप ब्रो. खंय येता रे? घरा वयता कितें? खंय गाब्रिएल? हांव घरा वता. अरे राजस्थान आयज संडे मरे. वाय आर यू गोइंग होम मॅन? चल आम्ही सगळे भोंवपाक या. वी हॅव बायक्स. ना रे हांव घरा वता. अरे राजस्थान आयज एकूच दीस मरे. वाय आर यू हेजिटेटिंग मॅन? वी हॅव बायक्स. चोल्या आमी. सायमन सजमो न्हय आनी म्हजे कडेन बायकूय ना तर हांव येना. अरे ते टेन्शन तू काडी नाका. आमचे कडेन बऱ्यो बऱ्यो बायकी हा. वी हॅव ड्यूक, वी हॅव पल्सर, वी हॅव बुलेट. आनी कितें जाय तुका? लेट्स गो मॅन. राजस्थान पळय यू वील नॉट रिग्रेट कमिंग विथ अस. एकूच फावटी आमच्या बरोबर यो आनी पळय न्हय. तें इतलें टेन्शन कित्याक घेता? वी आर जस्ट गोइंग फॉर अ रायड. चिल ब्रो. टेक इट इजी. होय रेल्स्टन बी फ्री हा. आमकां पळोवन न्हय यू वील एन्जॉय विथ अस. आमी तो येयना जाल्यार आमी या. आमचे कडेन घेतली पळय. आमी सिंगर वयता. आमचे जाल्यार सगळें पळयता हांव कितलें खबर ना. बरें तर तुमी जर म्हाका इतको फोर्स करता तर हांव तुमच्या वांगडा येता. पूण म्हाका बेगीच घरा पावूंक जाय. Yeah, that's great. Come on, let's leave. राजस्थान पळय आमी हांगा चिल जावपाक आयला. तर असो सॅड सॅड रावपाची गरज ना. कम ऑन घे हो ग्लास तुज्या हातान. Take a seat, Rajasthan. Cheers. Yes. This is amazing. जेरुसलेमच्यो वस्तूंयो रडटात. पौर्णिमा आनी नमस्कार तुका करता हांव सुमिया जेजू क्रिस्तांत. सुमिया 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 सुमिया. दोनिया म्हज्या कितलो मार घातलो ताणी तुका. गुरुजी आमी तुज्या सांगाताक आसा. वस्त्र्यानो म्हजे पासत रडू नाका पूण तुमच्या भुरग्यां बाळा पासत रडात. पुरो पुरो रडा नाकात. फाटी सारात फाटी सारात.
बेगीनच या. देव बरो दीस दिवं मागरेट. कोण या भितर तुमकांय देव बरो दीस दिवं. मागरेट कशी आसाय तूं? हांव आसा बरें. मागरेट तुजी धूव कशी आसा? मागरेट तुजी धूव दुयेंत आसा म्हूण आयकून म्हाका खूब दूख भोगली. ओय मागरेट, ही तुजे दुयेची खबर आयकना फुडें आमी सगळीं एकठांय जावन तुजे खबरेक येयल्या आनी तुका थोडोसो आमचो आदार करूं. कित्याक देवा लागीं जायना तसलें कांयच ना. आमचो देव मोगाळ आनी दयाळ. तूं भियेना काय मागरेट? आमी तुज्या सांगाता आसा. आनी आयक, तुका कसलीय गरज पडली जाल्यार तूं आमकां सांगूंक फाटीं सरो नाका. एक फोन मार, आमी रोखडींच येता. ही पिडा म्हाका जालेली जाल्यार हांव कसलीच भिवपाची नासली. पूण ही म्हाज्या ल्हान धुवेक जाल्या म्हूण हांव निराशी जाता. मागरेट, देव आमकां विचून काडून पिडा दिना, पूण आमचे पिडेंत आमी देवाचेर अदीक भावार्थ दवरूंक फावो. देखूनच आयज आमी हांगा एकठांय जाल्या तुमचे पिडेंत तुमकां आमचो आदार करूंक आनी तुमचे पासत मागूंक. ह्या तुमच्या बुजवणेच्या उतरांनी म्हज्या काळजाक धीर मेळ्ळो. ह्या तुमच्या बोरमाशा खातीर तुमकां दिनवास. चल या आतां आमी तेचे पासत ल्हानशें मागणें करुया. जेजू इतले पावटी दोनी पडटात. पॉलिमात आनी नमस्कार तुका तुका सुनिया जेजू क्रिस्ता. राज्य पवित्र ख्रिस्ता वरवीं सडयलोय म्हूण सगळो संवसार. मारा ताका. बाप्पा बाप्पा म्हाका तुजो आदार दी. फाटी सोरात कांय जावना ताका. तो हांगा करता तो. ती कुरी सोरो सोडात ताका. पुरात ताची काकूट. चार्ल्स, म्हाका इंडियन आयडल पळोवंक जाय. मातशें डॅडीच्या हातींतलो तो रिमोट घेवन म्हाका तें चॅनल घालून दी न्हय. तुका पडला सिरियलाचे. टायम कितलो जाला तो पळयलाय तुवें? अरे वय मरे, तेर्साचो वेळ जालो. क्रिशा, तुवें पळयला न्हय? किंबलीच्या घरान ताचे आवय बापूय आपल्या भुरग्या सांगता काय बरे भाशेन रोजार मागणें करतात, मिसांत वांटो घेतात. तर हें आमच्या गोरब्यान कित्याक जायना? होय चार्ल्स, हांवूय तेच चिंता. चल, आमी हाचो विचार मामीक आनी डॅडीक करुया. मामी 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 8 जाली. चल, आमी तेच करुया न्हय? ह्या वेळार तुमी सद्दां बिजी आसतात. Charles, मातसो उगी राव. I have some important work to do on my phone.
आनी हें काम म्हाका आतांच सोंपूंक जाय. इट विल टेक एन आवर ऑर सो. डॅडी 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 तूं तरी यो न्हय आमच्या सांगाता मागणे करूं. शट अप त्रिशा. मॅच पळयता दिसना तुका? सदांच टीव्ही घेवन बसता कितें हांव? आयज तेच करचो न्हू. मॅच कवर जातोच करुया. Charles, Krisha, what's even wrong with you all? Hey, तेज करप, मिसान वांटो घेवप, that's not so important. Life works on money. So now you go in and do your work. Wait. I have ordered some food online, okay? So, ते घेवपाक तुमी तयार रावात. Jesus वेगळो करता. धन्यवाद नमस्कार तुका. अरे हो मनीस सांगतालोय न्हय रे दुसऱ्यांक न्हेसूंक दियात म्हणून. सिपानो ताच्या आंगोश काढात, ताका विंगडो करात. यात ताका विंगडो करूया. अरे हे आंगोश शिवण नासलोले. ते आम्ही पिसचे न्हय. सोरती घालून कोणाक पडटा ते पळोवया. बाय, कितें जालां? आयज अशें ओगीच कित्याक आसाय तूं? कितें चिंताय? मामी आयज म्हजे लागीं दोतोनीक घालपाक एकूय बरो विस्तीत ना. हांव दर आयतारा तीच कापडां घालतां. म्हाका लॉस दिसता मामी. उरलेलीं भुरगीं काय बरीं नवीं कापडां घालून येता. तें पळोवन म्हाका दूख दिसता. हांव आयज दोतोनीक वचना. बाय, हें पळय, कालूच आमकां लिना आंटी आपल्या भुरग्यांची थोडी कापडां हाडून दिल्यान. तातूंत कितें बरें आसा जाल्यार घाल आनी दोतोनीक वचोन आसतना घरा रावना काय. पूण मामी हांवें लिनाची कापडां घातलीं म्हूण हेरांनी म्हाका पारकिलें जाल्यार ती सगळीं म्हाका चाळोय दिलीं. ना बाय, आमचे लागीं ना न्हय. फेस्ताक हांव तुका जरूर एक नवो विस्तीत शिंवता. आतां मातशें एडजस्ट कर न्हय. बरें मामी, हांव तातूंतलीं कापडां घालून दोतोनीक वेता. थँक्यू मामी. Sweetheart, आज कितें तर? Is there anything special? You look gorgeous, my daughter. मम्मा आयज आयतार न्हय सो हांव मिसाक वयतां. Baby, why are you wearing this dress? चल, भितर वच आनी ते ऑफ शोल्डर टॉप आहा तें घालून यो. तूं आनीक बरें दिसतलें. You need to show off your skin, baby. मम्मा तूं म्हाका हें तें घाल म्हणटाय नो प्रॉब्लम. पूण इतली ड्रेसीस जी हांवें एकूच पावट घातले ताचें हांव कितें करूं? ती तुका नाका जाल्यार भायर उडय. वी नीड टू गो विथ द ट्रेंड. तुका नवो विस्तीत जाय न्हय? चल, फाल्यांच आमी मॉलान या आनी तुका नवो विस्तीत विकतो घेवया. आसूं न्हू मामा, आयज हेंच घालता, दुसरे पावट पळोवया. एनीवेज,
But you still look beautiful, my daughter. Thank you, Mama. See you soon. Jesus pursar maka. Bonipat and namaskar putam ka sumia Jesus Krista. म्हणत का गुरुसार नाका ताका मारी नाकात सोडात ताका काकलूत करत ताची म्हणत का गुरुसार आगो आगो जोरी तर म्हाका कळलेले गो तू पयलें वसलें म्हूण हांव तुजे लागीं केन्नाच काजार जावचो नासलो हे सगळे गुण तुवें कितें लिपोवन दवरलेले गो कांय कामाचें न्हू मुगो तूं म्हाका जायत्यांनी सांगलां तूं कितल्या दादल्या लागीं उलयताय पळय तें दीसभर हेडटाय तूं हे पळय घरांतलें एक काम पासून तुजे लागीं सारकें जायना कांयच कामाचें न्हू तूं होय होय तू एकदम बरो तुज्या एस्तादाक पळयल्यार कोणूय दाव मारतलो देवा कारगा हांव इतले बरें आसून पासून तुज्या असले पिसुडा लागीं काळज जालें म्हूण म्हजेच नशीब फुटलें तान्या तान्या पुरो कर तुजी परिस्थिती पळोवन मुगो हांवें तुका मानून घेतला वयल्यान तूं आतां म्हजेरूच खोट मारताय तोंड बर कर तमास तुका कांयच पडलेलें ना घराचे जाले कांयच पडलेलें ना फकत भोंवताय कामार वचप जेवप खावप आनी न्हिदप मोजे जाले तुका पडलेलेच ना आनी आतां तूं व्हडली शाणपणां उडयताय आगो तान्या म्हाका मुगो तुजेशी रावपाकूच नाका म्हाका तुजी सारकी वाज आयल्या तूं एकलेच राव हांव फाल्यांच वयतां आनी पेपरां तयार करता आनी तुका मुगो डायवोर्स दिता डायवोर्स बरें बरें वच हांवूय पळयता तूं कितलो आसाय पळयतो Jesus pursar mota. Bonipat and namaskar putam sumia Jesus Krista. म्हज्या मांसाचें मांस म्हज्या काळजाचें काळीज तुजे बरोबर म्हाकाय मरू दी रे हो तुजो पूत बुद्ध
ही तुझी आवय. तू देव मंदिर मोडून उडयताय आणि 3 दिसांनी नव्यान बांधताय अशें म्हणटालोय मरे तू. तू देवाचो पूत जाल्यार तुकाच निवार आणि कुर्सा वेलो देव. आणे दुसऱ्यांक सोडयली हाचे लागीं आपणाकूच सोडोवपाक जायना. हांव देवाचो पूत म्हणटालोय मरे तू. आतां पळोवया देव येता जाल्यार तुका सोडूंक. एली एली लामा सबक्तानी. वो एलिजा आपयता. म्हाका ताण लागल्या. पिये रे ताणलेल्या उदक दी म्हणटाले मरे. पिये रे आता पिये रे. बाबा ताका बगोस ते नकळत ते कितें कोता पळय ते. बापा म्हजो आत्मा तुज्या हातान घालता. खरेपुणी देवाचो पूत आसलो. आयज जायतो लोक दिसता हॉस्पिटलान. आमचो रॉजर कसो दिसता. ओय रॉजरूच तो. चल आमी ताची खबर घेवया. रॉजर आयज तुका कशें दिसता. सुमाराचो. सगळेंच तुजें तोंड चिंतेच कशें दिसता. कितें जालां. अरे रॉनी एक कांकराचे पिडेन आनी कितें बरेपण आसा रे. दीस रात त्रास कोश्ट कोणा कडेन उलोवप ना. आनी ती पळय बांकार बसल्या ती म्हजे कडेन उलोवंक कबूल ना. हे बाजेर न्हिदोन म्हजो जिवीत एक लांकूड कशें जालां. पण रॉजर जेन्ना आमी पिडेन आसता दुयेंत पडटा तेन्ना हें सोंसूंक जाय. जायते पावटी एकसूरपण सोंसूंक जाय जाल्यार जायते पावट पोस्ट त्रासूय सोंसूंक जाय. पळय गो रोजी तूं तुज्या सावदीन बरें ओकूण आसाय आनी तूं आख्खो गांव भोंवताय. तुका हें उलोवपाक कांयच न्हय. पूण म्हज्या जिवाक कितें भोगता तें हांव एकलोच जाणा. देवाचेर हांव शीण कोत्तां कित्याक देवान ही पिडा म्हजेरूच धाडल्या. हांव म्हणटा कितले जाण आसा पूण देवान म्हाकाच विंचला आनी ही पिडा म्हजेरूच धाडल्या.
आतां आनी कितलींच कॉम्प्लिकेशनां सुरू जाल्यात. हातून जेवपाक म्हाका मातसूय दिसना. कोणाक आसतलोय म्हटल्यार म्हाका आसोशें दिसना. कोणाक जाप करतलोय म्हटल्यार म्हाका जाप करूशी दिसना. हांव सारको म्हज्या जिविताचेर विटलां आनी केन्ना काय म्हाका मरण येवशें जालां. पळय रॉजर, तशें म्हणनात. आमचें जिवीत जावन आसा एक देवाचें देणें आनी असल्या वेळार देवाचो आदार मागोवंक भोव गरजेचें. ना गो फुला, म्हाका जिवपाचें ना. म्हाजो जीव सारकोच बेजारला. एक दीस हांव कसो काडटा तो फकत म्हाकाच खबर आहा. म्हाका आनी जिवांक नाका. म्हाका केन्ना काय मरण येवशें जालां. येजूस आपल्या आवडीच्या कोपान रावतात. पौर्णिवार आनी नमस्कार तुका करता पुण्या जेजू क्रिस्ता. रावंक जागो ना जावन गोरवाच्या गोट्यांत तुका जल्माक हाडलो. तुजी आपुरबाय आनी मोग करून तुका ल्हानांतलो व्हड केलो. ह्या लोकांची तुवें सेवा केली. पिडेवंतांक, कुट्ट्यांक, कोटकारांक तुवें बरी केली. ह्या हातांनी हांवें तुका खेळयलो आनी बरयलो. आनी आयज ह्याच लोकांनी तुजी मेलोली कूड म्हज्या हातांत घाल्या. आयज म्हज्या काळजा भालो आस पास तोपलो. रोजालीन, खरेंच आमचो पादविकार कितलो आमच्या हुस्क्यान बोललो न्हय. ताका आपले पोरजेचो आनी आमचो सगल्यांचो कितलो मोग आनी हुस्को आसा. देवाची शिकवण आमकां मेळूंक कितलो भार घेवन वावुरता न्हय. वयर रिटा, आनी ताचे शर्मांव आमकां खूब देख दितले. आनी तो आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना सगल्या लोकांच्या आदाराक पावता. खरेंच रिटा, आमी खूब नशिबंत गो इतलो बरो पादिगार आमकां मेळूंक. अरे तिनां कितें जालें? ते अकस्मात अशें जमनीर कशें पडलें? फादर, ताका आमी आतांच पळयता. व्हडली आयल्या दिसता ताका. कुशीक सरात.
पळयलाय जेसी कसलो पळय तो आमचो पादवीगार ताका कितें गरज अशें टिनांक वचून उखलूंक होय न्हू सोनिया हांवूय तेंच चिंतालें आनी आमचो लोक समजता आमचो फादर बरो म्हूण भांगाराचो म्हूण तुका कळ्ळें न्हू सोनिया हांव कितें सांगूंक सोदता तें हय हय हांव सोजमोलें गो आनी तेंच न्हय तो ताका घरा पावोवपाक गेला होय ताची आनी कसली गरज आसली तर आमी आमचे पाद्री फकत बरें बरें म्हणोंकूच उरलीं सोनिया जेसी हें तुमी कितें उलयतात तुमच्या उलोवपाक रीत तरी आसा फकत तो एक पाद्री भाव म्हूण तुमी ताका तशें उलयतात तोय तर आमच्या भाशेन एक मनीसूच तो एका गाराब्यान जल्मला ताकाय आवय भाव भयण उनी आसात आनी ताका हाचो सगल्याचो बरो समज आसा ताणें टिनांक घरा पायल्या म्हूण हातून कितें वायट ती तर एक फक्त भावपणाची कोरणी जावन आसा हाचे वायट विचार करप हो तुमचो समज आनी गुन्यांव त्या पासत आयज सावन हे सगळे वायट विचार तुमच्या मनांतले काडात आनी बरी चिंतना तुमच्या मनान घोळयात ओदीक करून ह्या प्राचिताच्या काळार बरें चिंतून तुमच्या पातकांची दूख दवरात आनी नवी मनशां जायात अरे तो फोटींग आपूण जिवा आसतना सांगतालो 3 दिसांनी नव्यान परतून जीवन जातलो म्हणून म्हणटोच 3 दीस पर्यंत आमी ही समाधी राखची पडटली तुम्ही बी येनाकात तो कसो पुनः जीवन जाता तो आमी पळोवन घेतले होय होय सारकें पळयात ना तर ताजे शीश येवन चोरया ताची कूड व्हरत आनी लोकांक सांगत तो मल्ल्यातलो जिवंत जाला म्हणून सारकें तुजें ताची कूड कुसोसोर आमी हिंगा पारो कोत्तेले